Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. मासो उशीर जाला कारण आयुर्वेद किंवा इतर इंडियन पॅथी जी आसात ही जी सिस्टीम हजारो वर्षांची सिस्टीम आमकां सगळ्यांक खबर आसा. म्हणटात 5000 वर्षांपेक्षा जास्त जुनी म्हणून खूप म्हणजे हजारो वर्षांची. आणि त्यामुळे आताच्या या गणितांक ते रिसर्च ताचे बसना. गेली कित्येक महिने जवळजवळ 2 वर्षांच्या आसपास आमचे सायंटिस्टांनी वेगवेगळ्या पद्धतीचे अशे तरेचे फॉर्म्युले हे टास्क फोर्साक धाडिल्ले. खूपशे फॉर्म्युले म्हणजे आम्ही रिसर्चाची पद्धत सुद्धा बदलली. कारण ॲलोपॅथी आणि आयुर्वेद हे एका मापाच्यान तोलून उडूंक जायना. कारण जशें म्हणटात जाल्यार की 5000 पेक्षा जास्त ओल्ड पॅथी जशाच तशी अजूनही आज मनशाच्या जिवनाक तितलोच ताचो भरगच्च उपयोग आसा. त्यामुळे ताची जी घटपण आसा काय ताची जे काही मोठेपण आसा तातूंत सिद्ध जाता. त्यामुळे आम्ही त्या रिसर्च बरोबर ते जोडूंक शकना. त्यामुळे परंतु सरकारच्या हाजेनुसार नोटिफिकेशनानुसार आम्ही वेगळी पद्धत रिसर्चाची केली आणि खूपशे फॉर्म्युले हे धाडिल्ले. परंतु शेवटी ते औषध आसा. ही कोविड एक नवीन व्हायरल आशिल्ल्या कारणान जे काही औषध करतले ते व्यवस्थितपणे जावचे हो ताचो फाटलो हेतू आणि म्हणून थोडो इल्लो उशीर जाला. हाजे नंतर सुद्धा फटाफट अशे तरेचे मेडिसिन जे आसात प्रत्येक व्हायरसाक हे मेडिसिन आसा. करून ते समजा तोलून मोलून त्या वखत लोकांपर्यंत पावूंक जाय आणि ते 100% इफेक्टिव्ह ठरोवंक जाय. ह्या बाबतींत ताका लागून असो डिले जालो. आणि फॉर्म्युले कारण एक कोरोनिलाचो फॉर्म्युलो रामदेव बाबान काडिल्लो तुमकां सगळ्यांक खबर आसा. असे अनेक फॉर्म्युले हे खंयचे इफेक्टिव्ह फॉर्म्युले हे गेल्ले आसात आणि ताजे इल्ले एक करून नंतर तो भायर सरतलो. गोंय सरकार आता होम आयसोलेशन किटा बरोबर आयुष 64 आयुर्वेदिक गुळयो दितलो. शुक्रारा श्रीपाद भाऊ आणि मुख्यमंत्र्यान पणजे एका सुवाळ्यात गुळयांचे गोंयांत लॉन्चिंग केले. असिम्टमॅटिक कोविड पेशंट वा मायल्ड कोविड आशिल्ल्यांनी ह्यो गुळयो घेवं येता. आयुष 64 डिसिजन मेडिसिन्स हे पुराय देशभर डिस्ट्रीब्यूट करपाक सुरवात केल्या आणि फॉर द असिम्टोमॅटिक पेशंट्स अँड अलॉंग विथ दर कोविड पॉझिटिव्ह सर्टिफिकेट्स पुराय देशभर सगळीकडे डिस्ट्रीब्यूट जाता आणि ताचे खूप बरे रिजल्टूय बी. ज्या पद्धतीन आयुष 64 द मेडिसिन्स अवेलेबल विच इज एन एंटीवायरल एंटीपायरेटिक अँड इट इज एन फॉर इम्युनिटी बुस्टर. ह्या तिनूय तरेची मेडिसिन्स ह्या आयुष 64 ह्या मेडिसिनान आसा. सगळ्या PHCनी आमी अवेलेबल करतले जेणे करून आमचे आयुर्वेदिक फिजिशियन्स आसा हांच्या कडेन जे पॉझिटिव्ह पेशंट्स खंय आसा आमी जशें म्हटलां की अलॉंग विथ अवर होम आयसोलेशन किट विल डायरेक्टली डिस्ट्रीब्यूट देर मेडिसिन. कारण जेणे करून जे होम आयसोलेशनान घरा कडेन आसा तांच्यांनी हे मेडिसिन्स कंटिन्यू घेवपाक कांयच हरकत ना. प्रुडंटा खातीर चेतन गवस.